विलेज पंच वॉर्ड नंबर 5 पंच आसा। आयज हे धरणेक बसपाचो मुखेल कारण म्हटलोच आमच्या नवी मडे वार्डांत सर्वे नंबर 25/13 विलेज शिरवय ह्या वाठारान एक व्हडलो प्रोजेक्ट घातलो आसा। 2016 सान हो प्रोजेक्ट एके भाशेन चालू केल्लो आनी ह्या प्रोजेक्टाचेर जायत्यो इलिगलिटी आसात। एक इलिगलिटी म्हणल्यार जे नवी मडेर वार्डाक सर्वे नंबर 25/13 शिरवय विलेजीक जे आख्खे विलेजीत 20,000 सुमार स्क्वेअर मिटर ही जमीन आसा आनी ह्या नवी मडेर कमीत कमी 55 सुमार घरां आसात आनी ह्या 55 घरांक वचपाक रस्तो जो आसलो तो हे बिल्डिंगेच्या FARांक यूज केल्लो आसा आनी हे रस्ते आहाय ते हे बिल्डिंगेच्या बाउंड्रीच्या भितर आसात। ह्या तरी बिल्डिंगेचे परमिशन तरी पास केली आनी आतां फुडें तरी पास करून तरी बिल्डिंग जाली जाल्यार हे रस्ते पळय आहाय पारंपारीक जे लोकांचे वचपाचे ते ह्या बिल्डिंगेचे जावन पडटले। आनीक आमच्या नवी मडीच्या वार्डाक जे लोकांक वचपाचो इंडिपेंडंट रस्तो म्हळ्यार एकूय दाखयल्लो ना आनी नावूय बी हेका लागून आमचो ह्या रिवायज प्लॅनाचेर निशेध मारता आनी आमी खर विरोध करता। हो प्लॅन रिवायज करून हे लायसन ताका दिवची न्हू म्हणून इतल्या कारणाक लागून जरी तर हे लायसन ताका रिवायज करून दिले जाल्यार लँड लॉक जातले म्हळ्यार ह्या रस्तो जो नवी मडे वयल्या लोकांक आसा तो परमनंट हाजेर आमकां ना जाल्ले भशेन जातलो कायद्या मुखार। ताका लागून आमी मागता जी सरपंच आसा शेल्डे पंचायतीची तेणी हेची जाण दखल घेवची आनी हो इश्यू सुटोवपाचो प्रयत्न करता। तेच भायर सेक्रेटरीक आमी मागता ह्या नवी मडे वयल्या लोकांनी हे इश्यू सगळे हायलायट केल्ले आसात, कंप्लेनी दिल्ले आसात। हांवें दोन्ही मिटिंगेक उलयल्ले आसा आनी हांवें रिटर्न दिल्ले आसा म्हणजे ह्या जे कितें रिटर्न दिलां ते कितले पासून सारकें आहा ते तपासून पळोवन ते एरियेचो डिमार्केशन करपाचें पयलीं म्हणल्यार। आनी दुसरें म्हणल्यार जे कितें आमी रस्ते आसा वो ना म्हणटात ते तेणी तपासून घेवचें। आमी जे कितें उलयता ते सत्य आहा तें लोकांनी दोळमुखार हाडलें आसा आनी हे तर ती निग्लेक्ट करून तो लायसन दितात जाल्यार हेजो परिणाम सेक्रेटरीन सरपंचान आनी आमदारांनी भोगचो पडटलो। कित्याक आमची दिवपाची आमकां नोटीस दिनात जेन्ना पासून ते आमी दिवपा ना म्हूण सांगशिवार आमी हे उपासाक बसतले वो हे धरणे चालू दवरतले। हांव मानवेल फारिया एक्स पंच ऑफ शेल्डे पंचायतचो। तर आमी 2016 सान ह्या बिल्डिंगा वर मिन्स आमकां रोडाक लागून झगडटात। तर आतां 2026 जालें 10 वर्सां जालीं आमी 3 फावटी अशें आंदोलन केलें आनी तिनी फावटी आंदोलन करतना आमकां तिनी फावटी आश्वासन दिली की तुमगेल्यार तुमकां रोड करून दितले म्हणून। पूण ते रोड केल्ल्या ते आहा ते बिल्डिंगाचे FAR आसात। तर आमकां रोड म्हणून ना, सेपरेट पब्लीक रोड आसा म्हणून ना। आमच्या गांवांत आतां घरां कमी जे भाशेन कायद्यात सरण सांगला ते भाशेन आमची 55 घरां आहा आनी ते 3 घरां सेल्टीड आसात प्लस आतां मुनकारा रायट म्हणून आसात प्लस टोटल 70 घरां आहात। तर 70 घरां आसात आतां गव्हर्मेंटा कायद्या प्रमाणे 2 घरां असल्यार ताका 100 मिटर रोड मेळटा। आमकां 70 घरां आसून जाल्यार रोड मेळना जाल्यार आमचो अन्याय जाता असो जाता। तर हांव मागता आमच्या जो आमचो आमदार आसा निलेश काब्राल तेणी मातशा हितून पडोवन आमकां न्याय दिवचो। दुसरी म्हळ्यार आमची सरपंच आहा कविता देसाय। तिसरी म्हळ्यार आमचे सेक्रेटरी आहा तेणी सगळ्यांनी जावन जो कितें ह्या नवी मोठी 25/13 ह्या वाडा ह्या सर्वे नंबरात जे बिल्डिंग येता त्या बिल्डिंगा भायर आमकां रोड करून दिवन उपरांत तुमचो कितें ते बिल्डिंग काडटा जाल्यार ते काड्यात पूण आमचो गांवचो रोड पयलो दिवन आमकां न्याय दितलो म्हणून हांव आशेन रावता आनी देव बरें करूं म्हणटा।
आमचो रस्तो आमकां जाय आमचो रस्तो आमकां जाय आमचे वाटो आमकां जाय वी वॉन्ट जस्टिस वी वॉन्ट जस्टिस वी वॉन्ट जस्टिस आमच्या जाय नाही म्हजें नांव मार्जीन हांव नवी मोटेवेली आमी आतां सकाळीं सगळीं हिंगसान आसाय सकाळीं 8 बसलोलीं पंचायत ओपन जाचना पयलीं जेवप ना खावप ना आमी बसोन आसाय जाल्यार आमकां आजून पासून नियाळ मेळना जाल्यार ही पंचायत आमगेली आयकना आनी आमचे बारबा आमगे बाप कायतान पंच आसा म्हणटरी आतां सगळीं जाणटी नेणटी आमी सगळीं हांगासर आसन जाल्यार ही पंचायत आमकां नियाळ कित्याक दिना आमी फकत रस्त्याक लागून आयल्यात हांगासर जाल्यार असली पंचायत आमकां जाय कित्याक ती सेक्रेटरी आमगे आयकना ना म्हूण सरपंच आमगे आयकना जाल्यार आमी कितें करपाचें तें तुमी सांगाय जाल्यार आमी ही पंचायत आतां कितकोन आमी हे पंचायतीन सांगपाचें तें आमकां खबर ना आतां आमी आमचो गांवचो लोक सकाळसान हांगा आसात कित्याक आमकां न्याय मेळटलो काय म्हूण मेन आमकां आमचे रोड जाय आमी दुसऱ्याक तेका बिल्डींग काडनाका हें तें कांयच ना जे पर्यंत आमकां रोड मेळना ते पर्यंत आमी हिंगा धरनाक मिन्स हिंगा बसपाची केन्नाच फाटी सरपाक ना आनी आज आमी थोडी येयले फाल्यां आमी हेच्या डबरादान येतली सो जे पर्यंत आमकां आमचो न्याय जे आमकां मेळपाक जाय ते मेळना ते पर्यंत आमी हांगाची उठपाक ना